सा गीता गायना तुझे सुशी पाला उनका पाठो गाया बली पिटू सुन्या पत्का गुणता सुम्या परता काकू तम आदालेता शांति तुझी माता शांति तुझी माता सुन तो सान उल्लासा गीता गायना तुझे सुशी पाया बपचने पतचने पवित्रत्मेचे नाभे आमेन आमच्या सुमेजो ख्रिस्तचे कृपा देवासो मोग आणि पवित्रत्म्याचे एक पोट तुमचे सोबे आसू तुमच्याही सोबे आसू आमच्या जिवितांत कितें बरें आसा तें आमी आपणाय जाय जाल्यार मस्त कश्ट काडीत जाय वायट आसा पाड आसा तें सुलाबान आपणायत ताका चड कश्ट काडची गरज ना पूण बरें कितें आसा तें आपणायत जाल्यार जायते कश्ट काडूंक आसात सर्गींचें जिवीत बरें जिवीत आनी हें जिवीत आपणायत जाल्यार आमी जायते कश्ट काडूंक आसात काम करूंक आसा वावर करूंक आसा तर आमकां रियेकल्याक जाय सर्गींचें बरें जिवीत आनी त्या जिविता खातीर आमी वावर करनासांव सोम्याचो आदार आमी मागया ह्या मिसा वेळार आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सोम्यान आमकां पावो करचें तें सर्गींचें जिवीत आमी आपणावच्या सदान आनी वावर करून आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जियोवच्या आनी ह्या मिसान पावो ते बरें वांटो घेवच्या केल्ल्या सर पातकांची दुख धरया हे कडेन मौन रोबया केल्ल्या पातकांची दुख धरया हांव पत्की सर्प देवाक आनी तुमकां भाव भयण म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तानानुसार वायट अदरून आनी बरें सोदून हांवें जायतीं पदकां केल्यां अमजा प्रात अमजा प्रात अमजो बोर प्रात ह्या तसोत भगेन सदां सामकान मरे सगळ्या देदुता आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयण म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस प्रा देवा लागीं विनात करात म्हण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची काकुळत करूं आमची पातकां बसून आमकां सत्सनाच्या जिविता पवो आमेन सोम्या काकुळत सोम्या काकुळत प्रातया भोवर्त्यानी मैने बंदेबा तुझे मुखार कालतीन जावन आमी हें प्रार्थन करता आमचे सोडवणेची परब लागीं पावत येता तर पास कसो घट बडे भक्तीन आनी सुपाळ्यान संभ्रम आमची काळजां तयार कर आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता बरबी तकर देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राज चलयता सस्नाच्या सस्ना उत्पत्ती पुस्तकांतलें वसप आब्रामान होम बली भेटोवंक लांकूड घेतलें
आणि ते ही जगाच्या कांदार दिले आपल्या हातांत उजो आणि सुरी घेतली आणि दोघी संगता मुखार समकले मुखार वेत असताना इजाकान आपल्या बापायक उलो केलो बापा कितें पुता ताणें विचारले इजाकान म्हळें आबळे उजो आणि लांकूड हांगा आसात पूण होंबली भेटोवंक शेळी खंय आसा आब्रामान जाप दिली होंबलेक शेळी देवस पळयतलो आनी ते दोगी सांगता मुखार समकले अशे ते देवान दाखयल्ले सुवातेक येवन पावले थंय आब्रामान एक वेदी बांदली आनी तिचेर लांकोड मांडले आपल्या पुताक इजाकाक ताणें बांदलो आनी वेदीचेर लांकडा वयर दवरलो उपरांत आब्रामान आपल्या पुताक जिवशी मारूंक हातांत सुरी घेतली तेन्ना सरेश्वराच्या दूतान सरगर्तावन उलो मारून म्हळें आब्राम आब्राम ताणें जाप दिली आबळे हांव हांगा आसा दूतान म्हळें भुरग्याचेर हात उखलनाका आनी ताका कांयच वायट करिनाका तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजलें कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं फाटी सरलो न्हय चल आब्रामान आपल्या भोंवती दिश्ट घाली आनी ताच्या फाटल्यान एक गिलकुटांत सिंग शिरकोन आसलेलो एक बकरो ताणें देखलो आब्रामान वचोन त्या बकऱ्याक धरून हाडलो आनी आपल्या पुता बदलाक ताची होंबली भेटयली देवाचें उतर हें सर्वेस पोरासो ताळो तुमकां आयक जाल्यार तुमची काळसां करनाका तरून सर्वेस पोरासो ताळो तुमकां आयक जाल्यार तुमची काळसां करनाका तरून सर्वेस पोरा उल्लासों संतोषान काडप तो वाकानू घेया हरका स्तुती करून सर्तीन पोनान येया ताची वर्ती कीर्तिका उल्लासान येया सर्वे पोरा सो काडो तुमकां आयक जाल्या तुमची काळसां करनाका तारू सरव आमकां दिवंत करता पोसामसो सर्वेस पोरासो ताळो तुमकां आयक जाल्या तुमची काळसां करनाका तारू सर्वेस पोरासो ताळो तुमकां आयक जाल्या तुमची काळसां करनाका तारू
जिशी पाटिया कि क्या काऊ सुग्लोस भोलो आनी का कुर्दा वंदन तू का क्रिस्ता मने पवित्राया वंदन तू का क्रिस्ता सर्वेस्पर तुमचे सबे आसो सामा देवा प्रमाणे जेजो ख्रिस्तची शुभ वार्ता अशीर दरवटेंतल्यान भितर सरा कित्याक नासाक वरता तो दरवटो रोंद तो मारोग इस्कळ आनी थंतल्यान पैण करतले पुष्कळ पूण जिविताक वरता तो दरवटो ल्हान ती वाट अशीर आनी ती मेळची थोड्यांकच देवाचे उतर हे बाळो जेजू थंय मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो फाटल्या थोड्या ब्रेस्तां थावनो आमी दोंगरा वयल्या प्रसंगा विशांत नियाळ करना आसा जावं पुरो दान धर्म उपास आनी मागणें आनी हें सगळें प्राजीत काळार आमी करता कित्याक म्हळ्यार देवा थंय आमी सगळ्यांनी एक जावन जियेचें देवा थंय एक वटोवन जियेचें म्हळ्ळ्या खातीर उपास करता हांव दान धर्म करता हांव मागणें करता पूण आज ह्या एकवटां थावन आमकां भायर घालचें वा त्या देवाच्या एकवट धावन आमकां पयस करचें कितें आसा जाल्यार त्या एका संगते विशांत आज आमी नियाळ करता तें जावन आसा वर्ल्डली अटॅचमेंट्स अटॅचमेंट टू द वर्ल्ड ह्या संवसाराच्या संगतींक मनशांक आशा पाशांक आमची लोपदोणी कशें आमकां देवाच्या एकवट धावन पयस करता गी म्हणलें आमी आज नियाळ करया देवाक आजून कोणी पळोवंक ना जेजूक पळयला गे तुमी पळयले आमी कोणी पळोवना जेजूक देवाक पळोवना हे सोडया जेजूक सयत आमी हांगासर असले कोणी पळोवंक ना पिक्चर पळयलां पिक्चर जेजू न्हय पिक्चर कोणें गे चिंतून कितें गे चिंतून सोडयल्लें तें जेजू न्हय नीज जावन आमी जेजूक पळोवना पूण जेजून सांगल्लीं उतरां हांगासर आसात जेजून केल्लीं कामां हांगासर आसात हें सगळें पळोवन आमकां एक आयडिया मेळटा देव म्हळ्यार कोण देव म्हळ्यार कितें म्हणली एक आयडिया ह्या पवित्र पुस्तकांतल्यान आमकां मेळटा तर देव म्हळ्यार कोण पोरण्या सोल्ल्यांत आमकां देव म्हळ्यार कोण म्हणून सांगूंक सबार रितीनी थंयसर आमकां दाखोवन दिलां सबार फावटी देव म्हळ्यार एक रागिश्ट क्रोधान भरलेलो झुजारी मोसराळी नासकन चडसो म्हळ्यार तसलें एक चिंतप एक मुखामळ देवाचें पोरण्या सोल्ल्यांत आमकां दिलां पूण जेजू नव्या सोल्ल्याक येता आसतना देवाचो पूत जावन संवसारांत आयिल्लो तो बापा संगे आसलो तसो जेजू आमकां ताच्या बापाची वळख आमकां दिता आनी सांगता आमचो देव बरेंशें जेवण तयार करन वोवळ्यां खातीर राखोन असो राय म्हणून सबार पोटी आमकां सांगता आमचो देव जेवण तयार करन तें जेवंक येतेल्या वोवळ्यां खातीर राखोन रावचो देव एका लेखान आमी सांगयत आमचो देव जावन आसा एक आवय जी आवय आपल्या पुता दुवांक जेवणा खातीर ती राखोन रावता केदार ती येतात म्हूण राखोन रावता तसलो देव म्हूण जेजू आमकां सांगता आनी असल्या देवातय आमी सदांच एक कोटन आसूंक जाय म्हणून जेजू आमकां आमचे थावन आशयता देव कितलो उदार गे तितलोसो पॉजेसीव वा आमी म्हणयेत आमच्या भाशेन स्वार्थी वा मोसराळी म्हणयेत कित्याक म्हळ्यार देवान कोणायकी रसला जाल्यार तो ताणें रसला ताचेच बसोत तुका आनी म्हाका हर एकल्याक जेजून बापान रसला जाल्यार आमकां हर एकल्याक ताचेच बसून रसला शिवाय आमी आनी कोणाची जावचें ताका पळोवंक सोसून जायना देखून सबार भोंवटी प्रवाद्यांक ताणें सांगिल्लें आसा ती म्हजी परजा तो म्हजो लोक ताणी
दुसऱ्या संगती फाटल्यान दुसऱ्या देवा फाटल्यान वेचें म्हाका सोसूंक जायना म्हळ्यार तितलो पॉजेसीव तो जावन आसा, तितलो मोसराळी तो जावन आसा. तर सर्गीचें दार आमकां हर एकल्याक तो उक्तें करून राखोन आसा. हर एकल्याने आमी ताचे सांगता बसाचे, ताचे सांगता जेविजे, म्हळ्यारच सर्गींचो आनंद आमी हर एकल्याने बगयचे म्हण तो आशेवन आसा. सर्गीचें दार आमकां उक्तें ताणें केलां, पूण जायते जाण त्या सर्गींच्या दार सरशीं येतात आनी भितर सरोंक जायनासतना फाटी येतात. जायतो लोक येता थंयसर पूण फाटी येता, वसोंक जायना भितर. कित्याक आयच्या वजेलान आमकां सांगलां सर्गींचो दारवटो तो अशीर अशीर. हांगासर बागलां आसात, त्या एकेका बागलांनी चार जाण भितर सर येत बारीक आसल्यार. पूण सर्गींचो दारवटो अशीर, कोणेंय तितल्या सुलाबायेन भितर सरूंक जायना. एक खुशी कितें म्हळ्यार तें चॅकींग ना, पुलीस नात वा वॉचमॅन ना, कोणी नात. आमीच आमकां चॅक करचें भितर वचचें जाल्यार आमी कशें वचचें. हांव मस्त मोठो जालां जाल्यार वसोंक जायना. थंयसरच्या दरवट्याक कितलो गात्र आसा तितल्याच गात्रान हांवें जावन वचचें. जें कितें हांवें हांगासर अपूज आयिल्लें आसा, चडीत आमच्या आमी रास घाल्लें आसा तें पुरो सोड न्हू. कितें आसा त्या भितर त्या दरवट्यांतल्यान भितर सरोंक कितलें जाय तितलें मात्र घेवन आमी मुखार वचचें पडटा. देखून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, जेजू म्हणटा हांव दाखवलो तुमी फांटे म्हजें सांगता तुमी चिडकोन रावना जाल्यार इफ यू आर नॉट अटॅच टू मी तुमकां फळ जोडूंक साथ दिना. देव अशेता आमी हर एकल्यांनी ताका चिडकोन रावचें, ताका सोड न्हू आनी खंयच्या सक्तीक चिडकोन रावचें न्हय. देखून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमी जाणाव आदाम आनी येव देवाक चड लक्षिल्ल्यान वळखल्लीं तीं. उत्पत्ती ग्रंथांत आमी आयकता आमी ती दोगांयी आनी देव सांगता वॉकिंगाक येतले म्हणून सांगता ती पासायो मारताली, एकामेकां थंय उलयतली, एकवट नासल्ली, सांगता एक जावन आसल्ली. पूण केंद्रा तांणी पातक केलें, तवळ तांकां लज दिसली आनी ती वचून लिपोवन रावली. देव विचारता खंय आसा तुमी, आनी ती म्हणटात आमकां लज दिसता. देवा सांगता आसतना देवा थंय एकवट नासतना तांकां लज नातली. पूण केदळां देवतान भायर सरलीं, मेकळीं जालीं, थंयसर तांकां लज दिसली. आनी तांणी कितें केलें, अंजुराचीं पानां काडून तीं गुंतून घेतलीं. म्हळ्यार देव म्हणटा तूं म्हजी रचना, म्हजे सांगता तूं राव, पूण आमी म्हणटा तूं नाका, तुवें जें कितें रचलां तें पुरो आमकां जाय. आमी भद्रती त्या अंजुराच्या खोल्यांनी सोदतां, पूण देव थंय आशेना. बगर फाटी आमी ताचे थंय येज म्हण तो आशेता. देखून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, ताच्या भुरग्यांनी संवसारी वस्तूंक जावं दी, मनशांक जावं दी, आपल्याच आयडियाक चिंतपाक जावं दी, लपदून रावचें तो आशेना. आयच्या पयलें वासप आमी आयकलें, सगळ्या आमच्या इतिहासांत देवाक चड एकवटून रावलो मनीस आसा जाल्यार तो अब्राहम. अब्राहमाक देवान सांगलें तूं ह्या गांवांत वचूं, तुका बसयलो गांव दिता आनी थंयसर तुजी पर्जा असंख्यात करता. अब्राहम गेलो, अब्राहम कांय दुबलो मनीस न्हय, ताच्या लागी दरबस्त आसले आनी वेताना पुरो वर्ण गेलो, कांय ताणें सोडूं ना. हर एक संगती, हर एक आस्तपदीक मनजती आनी कितें सकट तो वर्ण गेलो. पूण एक बरें कितें म्हळ्यार अब्राहम थंय जी कितें आस्त आसली ताका ताचेर कसलेच रितीन मोह नासलो वा एक रितीचे ते पॉजिटिवनेस नासले. त्या संगतीक म्हाका थंय जायच, कोणें वेल्यार कितें जायत म्हणलें तसलें एक कितें बगप तशें नासलें, डिटॅच तो आसलो. पूण देवान ताका सांगलें हांव तुका एक पोत दितलो, तुजी संतत असंख्यात करतलो. पूण सबार काळ तें सांगून जाल्या उपरांत देवान ताका पोत दिलो ना. आनी ताची बायल म्हणटा, सारा म्हणटा आमची गुलामी स्त्री आसा हागर, तिचें सांगता तूं वच आनी एक भुरगो तूं आपणाय. आनी तो वेता, एक भुरगो जाता इश्मायल. पूण तितलें जाताना सारा गुरवार जाता आनी साराक पूत जाता. आनी तो बळ कितें जाता म्हणलें भोव गरजेचें. कित्याक म्हळ्यार खंयच्याय वस्तूंक लब्ध ना तुलो अब्राहम, कितलेंय ताचे संगे आसलें जाल्यार, कितली आस्त आसली जाल्यार ताका खंयच्याक लब्ध नासतना रावलो अब्राहम. आतां सवकास आपल्या पुता तशी उंता, सगळें अटेन्शन देवाचेर ताचें आसलें, सगळ्या रितीन देवाचे देवाचो ताळो क्लियरली तो फारकोवंक शकतलो.
देवा ते सदांस एक फोटन रहूँ सकता पुण आता पोत जल्मा उपरान सौकास ते दिष्ट अपने पुतर वेता गुमान पुतर वेता ध्यान पुतर वेता आनी तो कितें करता पैलो पुत कोण इश्माईल कितें गेले इजाका खातीर इश्माईलाक घरा थोन भायर गेलो सांगता सागराक आनी जें कितें मलगड्याक मेळचें जाल्लें बेसांव तें इजाकाक मेळचें बरें पळयलें म्हळ्यार आपल्या पुताचेर चड आनी चड तो एटॅच जावनूच येतालो एटॅच जावनूच येतालो आनी ह्या वेळार देव म्हणटा ना अब्राम म्हजे आतां थावन पयस येता ताणें म्हजें सांगता आसाचें पुता सांगता जावं दी वस्तू सांगता जावं दी ताणें आसचें न्ही वस्तूची ताका कांय एटॅचमेंट ना पूण पुताचेर आसा आनी तो म्हणटा वस घे तुज्या पुताक आनी बली भेटय पळय हांव परिक्षा करया तो पयल्यानसूच अब्राम गे वा आतां बदल्लाय आनी अब्रामाक ते जाल्यार कळटा हांवें कितें केलां एकवटान आसा जें जाल्ल्या थंय तावन हांवें म्हजें टॅन्शन दुसरे कडेन गेलां देवा तावन मनशांक हांव आयलां साश्टीक बाळच्या तावन साश्टीक बाळानांतल्या संगती तावन संगतीचेर हांव फोकस करनासा आनी तो समजता आनी देवान कितें सांगलां तें करूं मुखार सरता आनी मुखार कितें ठिकाणी मुखार उणून वता मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो तर एटॅचमेंट म्हळ्यार कितें लबदणी म्हळ्यार कितें लबदणी म्हळ्यार खंयच्याय वस्तूक मनशांक वा आमच्याच चिंतपाक तें नासतना जियोंक जायना म्हणली मनस्थिती आनी इट इज अ इरॅशनल एक एटॅचमेंट राजावीक न्ही आमी चिंतता हो मनीस म्हज्या सांगता ना जाल्यार आय कॅनॉट एग्जिस्ट ही वस्त म्हजे लागीं ना जाल्यार आय कॅनॉट एग्जिस्ट एक्चुली तें सत न्हय आमी चिंतता तशें आनी त्या देखून ती संगत ती वस्त तो मनीस सदांच ताचे सांगता रावंक आमी प्रयत्न करता आतां आमी एटॅच्ड आसा गी खंयच्याय संगतीक मस्त एटॅच्ड आसा गी लबदोन आसा गी आमी म्हणूंक पुरो ना बाबा आमी पुरो सोडलां कांय आमकां लबदोणी ना तर लक्षणां कसलीं आमी अटॅच्ड म्हणून सांगूंक लक्षणां कसलीं जायतीं लक्षणां आसात चिंतया तुवें चड मोग करचो मनीस वा करचे मनीस ताच्या लागीं आनी एकल्यान उलयल्यार जर तर तुका बेजार जाता तुका जळटा जाल्यार यू आर अटॅच्ड जर तर तुजे संगे आसची खंयचीय वस्त तुजी वस्त आनी कोणी आपडता जाल्यार इफ यू आर गेटींग एंग्री तुका राग येता जाल्यार यू आर अटॅच्ड म्हळ्यार खंयची वस्त खंयचो मनीस तुज्या हातांतावन निकळता म्हणून तुका बेन दिसता जाल्यार ती संगत तो वस्त तुका राग हाडयता जाल्यार नासुस्तीक हाडयता जाल्यार इफ यू आर फिलींग फ्रस्ट्रेटेड इरिटेटेड देन ऑफकोर्स यू आर अटॅच्ड तूं खंडी जावन लबदलाय एटॅचमेंट तुजे थंय आसा देखून मोगाच्या बाबा आनी भयणी असल्या वस्तूंक संगतीक एटॅचमेंट सुरू जातनाच आमी देवा तावन सवकास निकळून भायर येता आनी आमचे हर एक आमचे चिंता जावं दी आमचें काम जावं दी चड आनी फळ चड आनी चड फळभरीत जायना बगार चड आनी चड इरॅशनल जाता आनी जायते फावटी आमी ना समाधानांची येता आमचें तें समाधान उरना हर एक संगतीक राग येता यू गेट इरिटेटेड जायते संगतींनी आमकां एकामेकाक हुंदून वचूंक जायना देखून मोगाच्या बाबा आनी भयणी जेजू आमकां परत आपणा सरशीं आपयता तुमी समेस्तांनी म्हजे सरशीं येजे म्हाका चिडकोन रावचें आनी तो बळ तुमचें जिवीत फळाबरी जातलें मोगाच्या बाबा आनी भयणीनो आमी लोपदोन रावचे संगती सभार आसात सभार संगती आमी स्टोर करचें आसा स्टोर करचें आमकां सोण दिवंक जायना जायते संगती सोण दिवंक जायनात ल्हानशें एक उदाहरण पळयल्यार तुमचे मोबायल कडेन एक गॅलरी आसा त्या गॅलरींत कितले फोटोज आसात पळया कितले विडियोज आसात पळया मोर देन 1000 न्ही मोर देन 1000 काले करूंक कांय करूंक ना बट यू नीड इट काल्याक कांय ना तें एक ल्हानशें उदाहरण स्टोर करचें तें मात्र न्ही इन्फॉर्मेशन स्टोर करचें जावं दी आनी वस्त स्टोर करचें जावं दी आनी कितेंय तें स्टोर करचें खंयच्या गरजे खातीर गरज नासतना आनी कितेंय चिंतया तांतलें एक कितें डिलीट जालें सगळो दीस अपसेट सगळो दीस अपसेट जाता हो तें आसलें डिलीट जालें तें दोळ पर्यंत तें आसलें म्हणून कोत्त नातलें पूण गरज पडटना तें ना म्हणटना यू आर फिलींग वेरी कितें म्हणटात अपसेट जाता तुमी तशेंच दुडू जावं दी बंगार जावं दी आस जावं दी तें रास घालून दवरचें सांगता असो अहंकार द्वेश
राग ये सगले स्टोर करचे अशे सबार संग ते आमी स्टोर करता आनी ये स्टोर करन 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 आमी नीज जावन सस्नेक जिवीत कितें दिता ताचे तावन बारीस पयस वेता सस्नाक बळता तसल्या संगतीक जावन सस्नाक बळनातल्या संगतीक आमी चड म्हत्व दिवंक पावता तर आमी कितें करया कितें करया तर पयल्यान पयलें सोदून काड तुका खंयच्या थंय चड एक वसो आसा अंट अंट म्हणटा आमी अंट गम्म म्हणला तुमी अंट खंयच्याक तुमी चड अंटून रावतात चिटकोन रावतात खंयचे तुमकां सोडूंक कसो जायना तें पयलें सोदून काडा आनी ताचे तोन भायर येवंक जाता गे म्हणून एक दीस ट्राय करा आजकाल व्हडली पिडा म्हळ्यार ल्हान भुरग्यांक तावन म्हातारे पर्यंत स्मार्टफोन आयल्या उपरांत तें फोन बिलकूल सगळ रावना हर एक पोटी आमी फाळयचें पडटा हर एक पोटी तुमची संगत म्हणणे म्हजी संगत तशीच हर एकल्याची इट हॅज बिकम एडिक्शन हर एकल्याक युनिवर्सल एडिक्शन तें इतले पोटी आमी पळयता हांव घडये घडये पळयना जाल्यार कितें गी सुकल्ले बरी जाता कितें गी शिरा शिरा कलेंगी जाता म्हणलें बरें लेट्स ट्राय आज हांव सगळो दीस एक मोबायल आपोडना पळयना सड्ड म्हळ्यार एक दिसाक तीन पोटी पळय कितें जाता जाता की जायना इफ यू कॅन देन यू कॅन टुमोरो ऑल्सो फाल्यांय जाता परवांय जाता चाळीस दीस जाता ताचे उपरांतय जाता कित्याक म्हणटा म्हळ्यार ह्या संगतीन चड आनी चड बुडुरल्या वेळार आमी करचें जायतें बरें आसा तें सगळें नाच जावन वता कितलें बरें आमी करयत कितल्यो संगती आमी करयत वी आर नॉट केपेबल ऑफ ओनली डुईंग वन थींग फकत मोबायल पळोवन बसचें मात्र आमचें काम न्हय आमी करया जाल्लीं जायतीं कामां आसात वी कॅन अचीव मेनी थिंग्स पूण आज जायना कित्याक आमी फकत एकच संगतीन बुडोवन आसा आनी त्या संगतीत हांव आमकां आमी जाणा जाय जे सबार वायट संगती आमच्या जिवितांत येतात आमकां कळीत नातले बरें त्यो आमच्या जिवितांत येवनूच आसात आनी ते भितरले भितर त्या किडी बरी ती आमकां नाश करनच आसात आमकां कळीत जायना ह्या ही एक संगत मात्र न्ही सबार संगती आसात खंयचे संगतीतान आमकां सुटका जोडी येत तें पयलें सोदून काड खंयच्या वस्यान तूं आसाय तें सोदून काड एक दीस ट्राय कर मागीर जाता जाल्यार कंटिन्यू कर दुसऱ्यान एक स्लोगन आमच्या मतींत असाचे एक मंत्र ऑल थिंग्स पास अवे खंयचें पर्मनंट न्ही सुख जावं दी दूख जावं दी बरेंपण जावं दी कितेंय वस्त ती जावं दी खंयचोय मनीस तो जावं दी पर्मनंट न्ही आज आसात फाल्यां नात देखून डोंट बी ओवर एक्सायटेड खंयची संगत आसा म्हणून खंयचोय मनीस संगत आसा म्हणून तितले एक्सायटमेंट नाका टेक इट एक ओडना येता वेता ऑल थिंग्स आर पासींग कीप दॅट इन मायंड ऑल थिंग्स आर पासींग तिसरें सर्व संगती आतां डिटॅचमेंट जाय म्हणटना मेकळेपण जाय म्हणटना आनी सकड सोडीचे म्हणून संन्यासी जायचे म्हणून अर्थ न्हय हर एक संगती ज्यो संगती आमकां संतोश दितात सो संतोश पावचो आमचो आमकां जाय आमचो कायदो कित्याक सर्व संगती देवान आमचे बसून रचल्यात पूण हर एक संगती अनुभव करतना संतोश पावतना संगता सुडास दवरचे तें म्हाकाच जाय तो म्हाकाच जाय ती वस्त म्हाकाच जाय तें एक्सपिरियन्स म्हाकाच जाय म्हणून जर तर आमी लोप दवरून रावता त्या दळा आमी सुकता एक्सपिरियन्स जोडचें संतोश पावचें व्हडले विशय न्हय पूण तें तेंचो जाय तोच जाय ती संगतच जाय म्हणून लोप दवरून रावचें मारेकार देखून ह्यो तीन संगती आमी आमच्या जिवितांत घेवया आनी अशें आब्राम बरी आमचे दोळे उगाडून दित देवातय मात्र बाकीचे सर्व संगती नाच जावन येतात देव सस्नाक बळता तसल्या सस्नाक बळच्या देवातय एकवटोवंक सदांच प्रयत्न करया Dakar uska si tu Pura
आम्ही भेटूनचे बलिदान सर पृथ्वीदा देवा बापाक मानता तसल्यान जाऊन दे मन मागात प्रार्थया कन बड़ा बापा तुझ्या भुरग्यांची काळजान सगळ्या कोटेपणांतली नितळ कर आणि अशें तांची दाना तुका मानू खरें सुख तूं तांकां बासयताय देखून फडकिऱ्या दुस्पणांक ती लब्ध नासय कर या आमी मागतो आमच्या सुम्यान जेजूचें नांवे आमीन सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसू तुमचाय सोबे आसू आमचे काळ जाव बारया आमी थी सर्वेस पुरा थंय उभारता सर्वेस पुरा आमच्या देवा दिन बसूया वय अशे आमी करून फावू सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवेदरानी ससनाच्या देवा सर्व काळयेन सर्व तें जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन बसून फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या पायद्यासो त्याग उपास करून तुका दिन बसूं तूं आमकां परमायताय ताचे वरवीं आमचें पातके सैम आमी दामून दवरतल्यांव अशें आमच्या मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्यांव तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्यांव आनी आमकांच उणें करून गरजेवंता आदार दिवंक पावतल्यांव हे परी आमचे सोडवण्याचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्त संगती आमी तुजी स्तुती करता पवित्र पवित्र बापा क्रिस्त पवित्र तुं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धरून हिंदेनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन दिती आमकां आमच्या सम्य जेजू ख्रिस्तची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस्मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें बुंडो घेतलो तुका दिन बसून तो म्हटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काळस घेतली तुका नोब्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हजे रक्तची काळस नोब्या आनी सासणी कारारचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात भवर्त सो गट परगट या सुम्या जेजू तुझे मर आमी समारता तुझे मुना जीवन पो आमी बापा जेजूच्या मरणासोनी पुनर्जन्मासो आमी भक्तीपणी उगडास करता व जिबीत सुबुंडो सडवणची काळस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूं आमकां पाव केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर प्रांसिस आमच्या भगिन बापा
पीटर पावल गोली बापा आन सगले याजकी वर्ग बराबर तिका प्रतिमकान वाड़ पुनजनपनास बरवस धरन मेल्यांत त्या भाव भेनी दया कर तंका अंत ज्येष्ठ गति मेल्या समेस्त तुझे प्रज्वलित मुकाम पड़ो पाव कर आम समेस्तानी दया कर मन आम मगता हम कर मरिए देवे मै संगति भाग्यवान जुजे भाग्यवान दम दता आ सर्व काली तुका मान वाल सगले भक्त बराबर ससना सुखान बंत दी तंगता तुझी महिमा गाँव आमका पाव कर जेजू क्रिस्ता तुझा पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद बेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाचा ससना आमीन। जेजून शिकेलां ते मागणे भक्तिपणान आणि भावार्थान म्हणया आमच्या पापा सगळींच्या नाम पवित्र जावं तुझे राज आमका यो तुझी खुशी सरकार जता तशी संसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमका दी आनी आमी आमचे चुकलेले आम सुता तशी आमची पदकाम घेऊ आनी आमकां तान्यान पडून देव नाका सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निभा दया करून या जिबितान सबस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंद राज्याचो क्रिस्ताचे न बरोबर क्षणतरेक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकृतीन सर पदकां न्हेसय आनी सर आकंतांतली वाटय सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंडता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवी सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे खुशेपमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राज्य चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्यासो माय म्हाका सुगर्त जावन एकामेकाक शांती दिव्या देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळीच्या जेवणाक आपोवणे मेळलेली आम्ही समेस्त सुभागी तुमचे भितर म्हाका पावना पण तुझ्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Thank you.
बापा देवी जिवेदिता त्या जमनान तूं आमकां पोसताय ताचे गटायन आमकां पातकांडले उबारून तुजे कृपेन माय पसन सांबाळ आनी गुटाच्या रुपान आमी घेता ते तुजें देवी जिवीत आमचे नवे जिनेचे दिसपडते सालींत दिश्टी पडूं दी म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या बरवी बाळका जेजूच्या नोबेन मनशांच्या भुरग्यां सांगता रावसो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी जेजू मनशांचो इश्ट जावन जियेलो स तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो पिडा गुनकन दैवीक वयज म्हणलें नांव ताका पाव जालें आनी केलो जेजू मेसरी म्हूण नांव भरलो हातून ताच्या पावीत प्राग असो बळो जेजू म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता प्रार्थुया ये बगे भोवन जेजू बाळका तुजी सर पदवी आजे पितर अनुग्रापी केल्ली आसता आनी तुजो आदब्यास हांव दुखलेलो आसता तुका पातयेन उलो मारतल्या सकटांक दयनाय आनी तुज्या अभ्यासावनी बर आमीन आमचे सर ते सवां गरजो विनवण्यो भक्तीपणान आनी बाबार्थान जेजू बाळका मुखार दवरया आमच्या कुटुंबांत आसले सर इरादे आमच्या शेजारच्या शेजारच्यांनी आमचे कडेन मागूंक सांगलां तांचे खातीर आनी कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा तांचे पासत आमी मागया आमची सगळीं ते सभा आनी हांगासर आयिल्ली सगळीं ते सभा जेजू बाळका मुखार उबारून आमी म्हणटा आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुज्या राज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आनी देवा सोपत मनीस जालो आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुज्या राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आनी देवा सोपत मनीस जालो
आमचे बापा सर्गिंचा तुझे नाम पवित्र जाऊं तुझे राजम कयूं तुझे कशी सरकार जता तशी संसारन जाऊं आनंद बसो पो तुमने चलो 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 मई मम बापा कनिपुता कनिप पवित्रात्म्या जेजू बालका आमचे बेसांगलनी आयकमचे मागणे मई मम बापा कनिपुता कनिप पवित्रात्म्या जेजू बालका आमचे बेसांगलनी आयकमचे मागणे मई मम बापा कनिपुता कनिप पवित्रात्म्या जेजू बालका आमचे बेसांगलनी आयकमचे मागणे जेजू बालका मागणे या आज मनचा जेजू बालका आमच्या बेजार काळजांचेर ये काकुळतीची दिश्ट घाल म्हण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता तुजे तंबेर मोतयेन भरले मोबायल काळीज आमची मागणी स्विकारसून दी आनी इतल्या अथरेकान मागची कृपा आमकां दिवन दी काड आमचे वेले सर कृष्ण निराजपण आनी तुजे कुमोकन बुजोवन आमकां धाड बापा आनी पवित्रात्म्या सांगता आमी तुका वर्णुच्या सदां सर्वता आमीन जेजू बळकान आमकां जायते उपकार केल्ले आसात कळीत आसूं बरो ना जावं बरो पण जायते उपकार आसा त्या उपकारा खातीर आतां आमी अर्घां पातोवया ये बहुदार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दे केल्या हे देवड उपकारा खातीर आमचे अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्या काकूळ ते आमी वर्ण केल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळीं पातयेनी तुजेर आमी दवरता तुज्या आजोबाच्या इमाची मरी पात तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान देऊन दीत तुजी कळनांतली देवी मजत जोडून दीत सरस्वती आनी महिमा जांबाळकर जेजू कामेन स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबें रावूं आनी तुमचें सबरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावूं आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावूं आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावूं आनी तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावूं तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सभेन जियेत आनी राज करता ससनाच्या ससनाक सर्वेस पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं सर पदवेदा देव बाप पोत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं वसून येत क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धरता चाची सुभाळ कमा करता लागी आनी पयस संसर्गी सुया मैमामी तुजी वीता तुझी बुरीची येऊ काता माता जिसू भळकारा विज्ञान वारात तू सांबा माया मोगाची धी कुरपेचे बेसा धी आमकां कुरपेचे बेसा जिसू बाळकां कारा विज्ञान वारक तूं सांबा माया मोगाची धी कुरपेचे बेसा धी आमकां कुरपेचे बेसा मुखार पुत्रा सोबे आंकार बुरी आशीर्वाद दी आमकां